कालच्या काळजान मंदिरात तुझ्या येता सोम्या निर्मळ बलिदान भेटयता पातकांची सोम्या पिरता ओडा बोणान तुका लपता सुकोन गेल्यो शेळ्यो आमी जावन आसा तुझ्या आदाराचे सोम्या पातयेवन आसा भक्तीन तुजे लागीं सोम्या आमी आयल्या सर्वेस्परा देवा तुजो आदार मागता कालच्या काळजान मंदिरान तुझ्या येता सोम्या निर्मळ बलिदान भेटयता पातकांचे सोम्या मिरडता ओडा मोडान तुका लपता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो. हे मिसाचे बलिदान पवित्रपणे भेटोवच्याक आमची काळजां मनां आमी नितळ करया. आमच्या पातकाची दूख धरून सांगत आमी म्हणया हांव पातकी सरपदेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव सरून सांगता मनान चिंतून तोंडान दुसरून वायट आदारून आनी बरें सरून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध म्हजो बोड अपराध. ह्या पासून भगवंत सदांच अवकार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात प्रार्थना मागता. सरपदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो आमेन. सोमिया काकुळट सोमिया काकुळट Krista kakutka Krista kakutka Somiya kakutka Somiya kakutka काकुळदारा बापा प्राजिताची वाट आमी धरल्या तेच वाटेन दयेन आमकां तूं चलय. हे परी आमची कुडीची दंडवून खऱ्या प्राजिताच्या मनान आनी काळजाची भक्ती आमी आसारी शंकर मी मागता आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं करो देव तुझे सवय पवित्र म्हणजे एकपणान जियेत आनी राजवाड चलयता ससनाच्या ससना आमेन. इसाया प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वाचप. थांबा नासतना बोब मार तुरे परी तुजो ताळो उबार तुजे परजेक आपले गुन्यांव परगट कर आनी जाकोबाच्या घराण्याक आपलीं पातकां आपूण नितीन चलता तें रास आनी आपणे आपल्या देवाचें धर्मशास्त्र हाडूंक ना म्हणलें भाशेन तीं दिसान दीस म्हाका सोदतात आनी म्हज्यो वाटो वळखूंक अत्रेकतात. म्हजे लागीं तीं नितीचे कायदे मागतात आनी देवाक लागीं सरोंक अत्रेकतात. तूं आमचो उपास पळयनाय जाल्यार आमी कित्याक म्हूण उपास करचो. तूं आमच्या प्राचिताची पर्वा करिनाय जाल्यार आमी कित्याक म्हूण प्राचीत करचें. पळया तुमी उपास करतात तेन्ना तुमचोच धंदो तुमी चलयतात आनी तुमच्या कामगारांक पिडापीड दितात. पळया तुमी उपास करतात जाल्यार ताचे बराबर लढाय आनी झगडीं करतात आनी दया नासता मुठी मारतात. आज तुमी करतात जाल्यार उपासा वरवीं तुमचो ताळो सर्गार पावोवंक तुमच्यान जावचें ना. तुमी उपास करतना एका चिव्या भाशेन तकली बागयतात गोणयेचेर आनी गोबराचेर आड पडतात. असलो उपास हे रितीन
तुम्ही प्राचित करतात तो दीस म्हाका पसंत म्हूण तुमी चिंतात असल्यांक तुमी उपास आनी सर्वेस्पराक मानता तसलो दीस म्हणटात ना हांव पसंत करता तो उपास हो अनितीच्यो संकली मोडा जुवांचे बांद सोडया दग्ध सोंसतेल्यांक सुटका दिया हर एक जू मोडून उडया बुकेल्ल्यांक तुमचो उंडो वांटून दिया गरदार नातल्यांक बिडार दिया विणग्यांक पांघरूंक दिया आनी तुमच्या संबंद्यांक सांडी नाकात तेदना पंत्या परी तुमचो उजवाड परजळटलो आनी तुमचे गायी बेगीनच बरे जातले तुमचे नितीवंतपण तुमचे फुडल्यान वेतले आनी सर्वेस्पराची महिमा तुमचे फाटल्यान येतली तेदना तुमी उलो मारतल्यात आनी सर्वेस्पर तुमकां जाप दितलो आनी तुका आपयतल्यात आनी ताका आपयतल्यात आनी तो म्हणटलो हांव हांगा आसां देवाचें उतर हें देवाचें वरपकार दुखे स्थानी कलते काळी सर्वेस पोरा तू तिरस्कार करसो ना दुखे स्थानी कलते काळी सर्वेस पोरा तू तिरस्कार करसो ना काकुळदारा देवा मुजी काकळूत कर बो कणवळ्या देवा मुजे गुन्यांव पुसून काड तूं म्हाका म्हज्या अपराधाच्या खतांतलो नितळ कर म्हाका म्हज्या पातकाच्या चिखलांतलो दुखे स्थानी कलते काळी सर्वेस पोरा तो तिरस्कार करसो ना म्हजे गुन्यांव हांव वळखून घेता म्हजे पातांक सदांच म्हजे मुखार दवरता तुजेर वय तुजेरच हांव सुकलां आनी तुजे मुखार वायट जावन आसलेले हांवें केला दुखे स्थानी कलते काळी सर्वेस पोरा तो तिरस्कार करसो ना तुका यज्ञ बलिदानांनी समाधान ना असल्यार हांव त्यो भेटयतो ओम बल्यो ओपून दिल्यारी तुका नाका देवाक मानवता तें बलिदानस एक कालतें काळीस दुखे स्थानी कालतें काळीस सर्वेस्परा तूं तिरस्कार करसो नाय दुखे स्थानी कलते काळी सर्वेस्परा तूं तिरस्कार करसो ना दुखे स्थानी कलते काळी सर्वेस्परा तूं तिरस्कार करसो ना उबी रावया वंदन तुका क्रिस्ता बैबे बरी राया वंदन तुका क्रिस्ता बैबे बरी राया मोरे सोदा आणि वाईट सोडा तेव्हा तुम्ही जितेल्या आणि सर्वेस्पर तुमचे सवय आस्तलो वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरीत राया वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरीत राया
सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सवे आसूं सामातेवा परमाने जेजू क्रिस्तची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुया ताचे उपरांत देवसरान ताळचे खातीर पवित्रत्म जेजूक आरण्याक व्हरून गेलो. थंय 40 दीस आनी 40 राती उपास केल्या उपरांत तो भुकेलो. तेदवा ताळतलो ताची सरशी येवन म्हणालो, जर तूं देवाचो पूत तर हे फातर उंडे जावं म्हूण फरमाय. पूण जेजून ताका जाप दिवन म्हळें, पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, मनीस उंड्यान मात्र न्ही, बगर देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एका उतरान जी येता. उपरांत देवसर ताका पवित्र शहराक व्हरून गेलो. थंय देवाळाच्या शिखराचेर ताका उबो कर म्हणालो, तूं देवाचो पूत जाल्यार सकला उडी मार. कित्याक पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, देव आपल्या दुतांक तुजे विशयांत ताकी दितलो आनी तुजो पांय पत्राक आदळनाशें तो आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून धरतले. जेजून ताका जाप दिली, हेंय बरोवन आसा, सर्वेस्परा तुज्या देवाची परिक्षा करिनाका. उपरांत देवसार जेजूक एक भोव उबार पर्वता व्हरून गेलो आनी संवसाराची सर राज्यां ताच्या वैभवा समेत दाखोवन म्हणालो, म्हज्या पांयांक पडोवन म्हाका नमस्कार करशी जाल्यार हांव हें सगळें तुका दितलो. तेदवा जेजून म्हळें, चल हांगाचो सैताना, पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, सर्वेस्पराक तुज्या देवाक आराधन कर, ताचे एकल्याची मात्र सेवा कर. तितल्यार देवसार ताका सोन्न गेलो आनी तो वेतस देवदूत येवन ताची सेवा करूंक लागले. देवाचे उतर हे वकोणी तुका क्रिस्ता. म्हणजे भावान आनी भयणीनो, वडोल आमी 1 घंटो आमकां केदाळा ताळणी येतात, कोसलो ताळणी येतात आनी पयली ताळणी खंयची म्हूण आमी नियाळ केलो. दुसरी ताळणी जावन आसा, जर तर तूं देवाचो पूत वयतर ह्या देवाळांतावन वयर तावन सकला उडी मार. ही ताळणी देव तुका राखतलो. भावन आनी भयणीनो, फुलटन जेशीन म्हणटा, जेजूनांतलो कुरीस आनी कुरीसनांतलो जेजू दोनी नात. पळया, जेजूनांतलो कुरीस आनी कुरीसनांतलो जेजू आसोवंक साध्यच ना. देर कॅनॉट बी ए क्रॉस विदाउट क्रायस्ट एंड क्रायस्ट विदाउट क्रॉस. पयल्यान ते पातर आसले उंडे कर म्हळ्यार येवकरीस्त ह्या संवसारांत आसचे नाका म्हूण. दुसरी ताळणी ह्या संवसारांत कुरीस म्हणचे आसनाय. आज आमी हांगासर आसाव तर फकत तांकां कुरीस आसा देखून आसाव. आमच्या क्रिस्तांवपणाचो अर्थ गुर्त द क्रॉस. सैतान जेजूक म्हणटा, तूं ह्या उबार देवाळांतावन शिखरांतावन सकला उडी मार आनी देवदूत तुका राखतले. हाचो अर्थ कितें? भावन आनी भयणीनो, जर तर जेजू त्या दीस शिखरांतावन सकला उडी मारलो तर जेजू एक हिरो जातो, देव जातो ना. एकलो कन्नडा फिल्मांत एकलो हिरो आसा, ताचें नांव कोती रामा म्हणून. तुमी आयकलां ताचे विशीं? तो कितें करता म्हळ्यार जोग जलपाता वयर तावन सकल देंवता आनी वयर चडटा, व्हडली व्हडली बिल्डिंगां चडता. तो कितलेय व्हडली बिल्डिंगां उडोवन दी वा देंवोवन दी, तो देव जायतगी जाता गी. ही कॅन बी ए हिरो. पीपल मेड हिम हिरो. कळोता पळोवंक ताचें नांवूच कोती रामा. पीपल मेड हिम हिरो. ही कॅन नेवर बी ए गॉड. देखून सैतान म्हणटा, तूं देव जावचें नाका. तूं केदाळा कुर्सार मरताय तवळ म्हजें राजंग मरता, तुजें राज स्थापन जाता. सैतानाक वता आसलें जेन्ना जेजू कुर्सार मरता तवळ तो देवाचो पूत म्हूण सगळ्यांक कळी जाता. देखून तूं दोंगरांतान सकला उडी मार. तूं हिरो जा, तूं देव जायनाका. जर तर त्या दीस जेजू दोंगरांतान सकला उडी मारलो तर दोंगरार उबे रावन तो 8 बागी सांगतो ना. जर तर त्या दीस जेजू दोंगरांतान सकला उडी मारलो तर ताबोर दोंगरार तो रुपांतर जातो ना.
जर तर त्या दीस सैतानाचे उतर ऐकून पळया म्हजी छाती दाखया म्हूण वयर तावन सकला उडी मारले तर भावन आनी बहिणीनो कालवार दोंगरार कुरीस कणगून वचून तो मरतो ना, तो हिरो जातो, देव जातो ना. देवाचे उतर म्हणटा आयच्या वाचपडले निमाणे उतर तितल्यार देवसार ताका सोन गेलो. खंय सोन गेलो? पळया सैतानाचे प्लॅन आसा जेजून कुर्सार मरण. जेजू आपल्या मरणा विशीं उलयतना हर एक पावटी जिवंतपणा विशीं उलयला. ताका कुर्सार मारी जाय आनी ताणें तिसरे दिसा पुनार जिवंत जावंक जाय. सेजारिया फिलिपी त्या गांवांत जेजून शिसांक विचारले म्हाका लोक कोण म्हणटात. जायती जाप दिली आनी पेद्रून म्हळें तूं देवाचो पूत. तवळ जेजून म्हळें देवाचो पूत म्हूण तूं म्हणटाय मू देखून तांणी म्हाका कुर्सार मारी जाय, हांवें कस सोसी जाय आनी तिसरे दिसा पुनार जिवन जावंक जाय. तळ पेद्र म्हणटा सोम्या तें तुका घडचें नाका. जेजून कितें म्हळें? सैताना चल हांगासो. पेद्रून म्हळें पूण जेजून कित्याक सैताना म्हूण सांगलें सांगा? तुवें कुर्सार मरचें नाका म्हूण कोणें सांगलें? त्या दीस दोंगरांत सकला उडी मार म्हळें पडलें सैतानान. ताणें ताका तोंडान मनयलें, सांगयलें. वय जेजू म्हणटा हें उतर तुज्या तोंडांत आयिल्लें न्ही, सैतानाच्या तोंडांत आयिल्लें. देखून सैताना चल हांगासो. सैतान सोन गेलो म्हणटा जेजूक पूण सैतान जेजूची पाट सोडूना. जेजू कुर्सार मरता आसतना सकल आसले शिपाय कितें म्हणाले? तूं देवाचो पूत वय तर ह्या कुर्सार हांव सकला देव पळय. खंयच्या सैतानान म्हणलें की तूं दोंगरांत सकला उडी मार, त्याच सैतानान म्हळ्यार परत एक पटी आयलो मरच्या वेळार आनी म्हणालो कुर्सात सकला देव. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. जेजून कसलीच जाप दिवना, मौन जालो. थंय आसले शिपाई केळकुळां कर म्हणाले तूं देवाचो पूत म्हणटालो हिणे सकला देवी पळयव्या आमी तुका फाती येता. ते शिपायांनी म्हणलें न्ही. कोणें म्हणयलें? सैतानान. निमाणे घडये पर्यंत जेजून कुर्सार मरचें नाका आसलें. आनी तिसरें जेजूच्या दाव्याक आसलेल्या स्वरान कितें म्हळें? तूं देवाचो पूत न्ही, तुकाच तूं बचाव कर आनी आमकांय बचाव कर. यू सी सैतानान जेजूची पाट सोडली ना. ताळण्यो हाणून आयलो फाटल्यान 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 ताळणी हाणून आयलो मरता पर्यंत जेजूच्या फाटल्यान तसुरलो. जेजून कुर्सार मरण जो म्हूण ताणें निचेव केल्लो आनी जेजू कुर्सार मेलो. मरता आसतना शताधिपती एक उतर सांगता. कितें सांगता? ट्रुली ट्रुली इज सन ऑफ गॉड. निजाकी निजाकी ओ मनशा पुतूच देवाचो पुतूच सई. पळया मगड भावन आनी भयणी जेजून देवाचो पूत म्हणचे रुजू जायचे जाल्यार कितलो वेळ कान गेलो पळया. 33 वर्सां खंयच्या मनशांनी देवाचो पूत म्हणून वळखोवं ना. निमाणे कुर्सार मरता आसतना शताधिपती एकलो म्हणालो निजाकी ओ देवाचो पूतूच सई. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. देखून सैतान ज्या सैतानान म्हळें या शिखरांत सकला उडी मार, त्या सैतानाक म्हणटा जेजू दोंगरांत सकला उडी मारचें म्हजें काम न्हय. म्हजें काम कितें आसा तर कुरीस घेवन दोंगराक चडचें. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. देखून मगळ भावन आनी भयणीनो दुसरें तेंते साव पयलें तेंते साव आमकां खाना जेवणा विशीं येता. घट्ट खायचें, मस्त खायचें. दुसरें तेंते साव अरे एका मनशाक जेजू खायले बरी येता दोंगरांत उडी मारूंक. दोंगरांत उडी मारचें म्हळ्यार कितें? आमकां खान जेवण नाका. आतां 40 वर्सां जालीं आनी खायचें म्हणून आशा ना. आनी खंयचेची आशा आसा सांगा?
आनी आमकां खंयच्या आशा आसा आमकां खंयच्याची आशा आसा नांव जाय मान जाय दोंगरातान उडी मारल्यार पेपर येता नांव न्ही टीव्हीर येता न्ही ರೊಕ್ಕ ಕೊಟ್ಟರೆ ಗುಡಿಯ ಮುಂದೆ ಕೂಡ ಹೆಸರು ಕೆತ್ತುತ್ತಾರ ದೇವರ ಪುಟದಲ್ಲಿ ನಿನ್ನಯ ಹೆಸರು ಯಾರು ಬರೆಯುತ್ತಾರ ರೊಕ್ಕ ಕೊಟ್ರೆ ನೀವು ಗುಡಿಯ ಮುಂದೆ ಕೂಡ ನಿನ್ನ ಹೆಸರು ಬರೀತಾರೆ ದೇವರ ಪುಟದಲ್ಲಿ ನಿನ್ನಯ ಹೆಸರು ಯಾರು ಬರೆಯುತ್ತಾರ पळया जेजूक ओपारी सांगता आसतना एक ग्रेस्त मनीस आसलो ताच्या बागला लाजार म्हणचो भिकारी आसलो लाजाराचें नांव बरयलां ग्रेस्ताचें नांव जेजू गोत्तना म्हणून गी ताचें नांवूच बरोवना ताचें जेजूच्या उतरांनी बरोवना सर्गार लाजाराचें नांव खंयी बरोवना सर्गार बरयल्लें ग्रेस्ताचें नांव साबार मार्बलान बरयल्लें भावान आनी भयणीनो अनेक जेजू ओपार सांगता एकलो ग्रेस्त मनीस आसलो ताच्या गाद्यांत जायतें पिकावळ जाल्लें ताचें नांव कालें म्हणून बायबलांत सांगोना वयगी आनी एक ग्रेस्त तरणाटो जेजू सरशी आयलो आनी हांवें सरकार जोडी जाल्यार कितें करचें ताचें नांवय कालें म्हणून बायबलांत बरोवना एक वेरोणिका आसली तिणें तुवाल्यान जेजूचें तोंड पुसलें मात्र ल्हानशें काम ताचें नांव बरयलां एक सिमियांव सेरेनेचो सिमांव आसलो ताचें नांव ताचो गांवा समेत बरयलां तर आतां चिंता 40 वर्सां बर्लिंत मनशाक खावचें जेवचें आशा ना खंयची एक आशा आसा तर म्हजें नांव येजें इगर्जेंत म्हजें नांव येवना तर म्हजें नांव सांगोना आमचो एकलो फादर क्लेरी म्हणून आसा तो कुळूरचो तो एक दीस शर्मा सांगतना सांगतलो ताच्या पप्पाचें नांव लाजरस म्हूण आसा गांवांत ताका लाद्रू लाद्रू म्हूण आपयतात खाजराच्या इन्विटेशनरी लाद्रू डिसोजा म्हणून बरोवन दिलें कोणी म्हजें नांव आसा लाजरस आनी म्हजें नांव लाद्रू डिसोजा म्हणून बरयलां हांव खाजराकूच वचना म्हणल्यार मगचे न्हू मनशांच्या नांवा खातीर मनीस करतात ह्या 40 दिसांनी एक ताळणी येता तुज्या नांवा खातीर तुजे खातीर तूं कितें करताय पळय तें तुका नांव आन्यता जाल्यार तुवें केल्लें व्यर्थ कितेंय प्रतिफळ मेळ्ळो तुमकां आतांच मेळोन जाला म्हूण चिंता म्हणलो जेजू तुमी कितेंय करतना तुमच्या नांवा खातीर करतात तर ताजें प्रतिफळ येदोळूच तुमकां मेळोन जाला एक ल्हान दाखलो दिता हांव 2 राजकारणी येयले भाशण केलें एका राजकारणी भाशण केले उपरांत 40 फुलांचे माले ताका मेळ्ळे 40 लोकांनी येवन गेले आनी एकलो राजकारणी आलो सायडीन पापसो ताका एक दोनच पडले वो 40 मेळ्ळो हिशीन पळोवन आनीकी पळोवन येता आनीकी पळोवन येता ताणें 2 मेळ्ळ्यान विचारलें तुका 40 मेळ्ळ्या गोळो भरून जाला आनीकी काला इशीन तिजीन पळोवन आसाय ना साहेब हांवें 50 माले हाडूंक 50 लोकांक पयशे दिल्ले आनी 10 खंय गेले दुसरी ताळणी मनशाक येवची नांव जोडची फेमस जावची पॉप्युलर जावची यू वील बिकम पॉप्युलर बट वील नेवर बिकम इफेक्टीव जीजस नेवर वॉन्टेड टू बी ए पॉप्युलर ही वॉन्टेड टू बी इफेक्टीव देखून हांवें केल्लें तुमी कोणाकच सांगी नाकात मनशा पोत पुनार जायसर जिवंतपण जायसर हें ताबोर दोंगरार हांव रुपांतर जाल्लो कोणाकच सांगी नाकात जेजून एका मोन्याक आनी बेऱ्याक गूण केलें तूं गांवाक बी वचनाका कोणाकच सांगनाका सीदा घरा वच ही डिडंट वॉन्टेड टू बी पॉप्युलर ही जस्ट वॉन्टेड टू बी इफेक्टीव आनी तिसरी ताळणी आसा भावन आनी भयणीनो ती कितें
तूं म्हज्या पांयांक नमस्कार करशी जाल्यार हे सगळे संवसार हांव तुका दितलो. हांगासर सैतानान एक उपाय केलो. 2 ताळणेंत म्हळें तूं देवाचो पूत वय जाल्यार उडी मार. पूण 3ऱ्या ताळणेंत भोव बार पर्वतावरून आनी संवसाराची सर राज्यां तांच्या वैभवा समेत दाखोवन म्हणालो म्हज्या पांयांक पडोवन म्हाका नमस्कार करशी जाल्यार हांव हें सगळें तुका दितलो. हांगासर तूं देवाचो पूत वय जाल्यार म्हूण सांगूं ना. कित्याक सैतानाक कळ्ळें जेजू सादारणार बग्गना. आमी कालें करया हें राज्य सगळें म्हज्या हातांत आसा. अर्दें तुका दिता अर्दें हांव दवरता. लेट अस कॉम्प्रमायज. लेट अस कॉम्प्रमायज. आमी सांगत सांगत जियेवया. अर्दें तुका अर्दें म्हाका. थोडे अजुनी सैतानाच्या पांयांक नमस्कार करून ग्रेस्त जाल्यात. जेजूक खिना भितर ग्रेस जावं येत आसलें. एका निमिशा भितर ग्रेस जावं येत आसलें. सैतान पुरो दिता आसलो. राय करून सोडता आसलो. ग्रेस्त करून सोडता आसलो. पूण चिंत्या हांवें 4-5 सीडी केल्ल्यो. थोड्यांनी म्हाका कुमो केला सीडी काडून. एक सॉंग स्पॉन्सर कान गेला हांवें. ते कान गेल्ले उपरांत आतां कश्ट जाल्यात. कितें कोत्ता की 10,000 रुपये दिले एक सॉंग स्पॉन्सर म्हणून. 10,000 रुपये दिल्ल्या एका दुसऱ्या हप्त्यांत फादर म्हज्या दुवेचो रोस आसा तुमी येजय ना म्हणूंक जाता की जायना. मागीर 4 म्हयने उपरांत फादर म्हजो जुबलेव आसा तुमीन येवन बोला की म्हाका जाय ना म्हणूंक जाता की जायना. आनी एका वर्सा उपरांत फादर म्हजे दुवेचे काजार आसा घरांत तोकलो आसा तुमी येजय. देवा म्हाका बगलें ते नाकात आसले. इजंट इट? जर तर त्या दीस जेजू सैतानाक नमस्कार केल्लो जाल्यार मेळते आसलें आस्तबोधीक. पूण तो कितें जाता आसलो दिल्ल्याचो गुलाम जाता आसलो. द टेम्पटेशन आफ्टर 70 आमकां नांव नाका. 70 उपरांत आमकां नांव नाका. आमकां कालें जाय आफ्टर 70 भद्रती जाय. आमकां इन्शुरन्स पॉलिसी टायमार पळोवंक जाय. आमचे बँक बॅलन्स बरें करून मेंटेन करूंक जाय. कित्याक म्हळ्यार आतां पडल्यार कोण पळयता. एका घरा गेल्लो हांव. घरा येतना व्हडली माई न्हिदले कडेन आसा. पूत सेवा करता. व्हडली माई म्हणटा खंय तिची गोमटे नाचली चेन काण दिता पुता पुता धर आनी म्हाका काल्याक तूं घाल धर. 15 निमिशां जाल्यांत सोदता खंय मेजार सोदता. माय कालें सोदताय ना पुता आत्तां म्हजरी गोमट्यान चेन हाडली आतां दिसना. धर तुवें ऑर्डर दिल्ली न्ही म्हाका. आवय दिल्ली की दी फाटी दी. तुका इल्ले वेळ दिल्ली मात्र दी फाटी दी. आतां फाटी दी. दिसाक 15 फावटी ಎಂತ काम ताका पाप. कान घेवची फाटी दिवची कान घेवची फाटी दिवची. जेजू आयली ताळणी. सैतानाक नमस्कार करचे म्हळ्यार तूं ह्या संवसाराक मात्र सीमीत जा. ह्या संवसाराक मात्र भद्रती पळय. तुजीच भद्रती पळय. तूं तांच्या लोकांक बुद्दार करूंक कित्याक येताय. यू डोंट बिकम गॉड. आज आमकां मनुष्य सैमांत हरी एक अंतर 30 वर्सां म्हणसर खायचें म्हणून 30 वर्सां उपरांत नांव जायचें म्हणून 60-70 जाल्यार मागीर नांव नाका. आमकां कितें जाय भद्रती जाय. ह्यो तिनी ताळण्यो जेजूक एकाच वेळार आयल्यो. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. देखून सिराक म्हणटा अध्याय 2 तूं देवाचो पूत म्हणून वळखोंक तुका मौन करताय जाल्यार ಪರಿಶೋಧನೆಗಳನ್ನು ಎದುರಿಸಲು ಸಿದ್ಧನಾಗು. The moment when you accept that I am a child of God, the Satan will be behind you. देखून हे 40 दीस जेजून आमकां दिल्यात. भावन आनी भयणीनो पयलीं उपवास करूंक आसा. उपवास करचे म्हणटा आसतना
जेवचे मात्र उडास येता. आमच्या दोळ्यांक उपास करूंक जाता गोत्ता गी, आमच्या खानाक उपास करूंक जाता कळीत आसा गी, आमच्या जिबेक उपास करीत. देखून थोड्यांनी खावचें सोडचें आसा. उपास म्हळ्यार खावचें सोडचें म्हण जालें. बिलकुल न्ही. जायते म्हाका उलोवची एक शाळी म्हणटा तें आसा तर इल्लें उलोव जिबेक इल्लो उपास करया. जायते टी व्ही पळोवन जेन्ना मोबायल पळोवन जेन्ना आसा जाल्यार ते इल्लें इल्लें उणें करया. जायते आयकूंक ती काले सांगतात, गूट काले सांगतात आयकून कानाक इल्ले उपास करयेत आमी. पयलें. दुसरें दान धर्म करचें आसा. दान धर्म करचें आसा. एकली व्हडली माय बसार येताली की बसार येता आसतना कंडक्टर केदाळे मोयो दिता. मोयो बादाम किसमीस पुरा दिता. हो कंडक्टर बरें करून खाता. सुमार दिसा उपरांत व्हडली माय कडेन विचारलें, व्हडली माय सदां हाय म्हाका मोयो काजू बादाम पुरा दिताय न्ही, तूं कित्याक दिताय? कांय ना पुता, आमगेर मस्त जाणां भुरगीं हलवा शिरा तें पुरो हाडून येतात. त्यो मोयो घट घटात म्हाका साबोवंक जायना, त्यो सपरेट दवरच्यो हांवें. मागीर तुका दिवच्यो. थोड्यांनी जिवंतें आसा. थोड्यांनी खाना शहरान हुस्पोवन दिलें म्हणटात. थोड्यांनी हुस्पोवन दिवचें, थोड्यांनी उरिल्लें दिवचें, थोड्यांनी करपून दिवचें, थोड्यांनी पुसून दिवचें, थोड्यांनी मात्र उरोवन दिवचें. ह्या कर्जमाच्या काळार देवान आशेवचें करपून दिवचें नाका, पुसून दिवचें नाका, उसपोवन दिवचें नाका, पुरपुरोवन दिवचें नाका. जी जी कितें इल्लें उरोवन तुमी दितात ताचें प्रतिफळ आमकां खंडीत आसतलें. देखून 40 दिसांचो उपवास दान धर्म मागण्याचो काळ आमी आरंभ केला. आमकां तेंते सवा ताळण्यो येतल्योच. ह्यो ताळण्यो जेजून देवाच्या उतराच्या शक्तीन तिनी ताळण्यो जिखुल्ल्यो, दुसरे खंयचेय आयुध नाका. देवाच्या उतराच्या शक्तीन आमी ताळण्यो जिखोवंक शकता. पहानयल्या काणीक सांग तुका, ल्हान ती काणीक पूण स्विकार कर बापा. ओपून दिता हांव दिडवा शिकार सांग तुका, गाल बेसांव तूं तांचेर येता रुका. दयेन काणगे काणीक आमची बापा मोगाच्या, किरकोळ तरी भेटयता ओड आनंदात तुज्या. दयेन काणगे काणीक आमची बापा मोगाच्या, किरकोळ तरी भेटयता ओड आनंदात तुज्या. मनशाच्या वरान केला उडगवासो, जा म्हण म्हाका आत्मीक पोस्तो दिवचो. कालसिता सारो साबारदाका पोळासो, तेच बरी कर एक पोटामा सर्वांसो. दयेन काणगे काणीक आमची बापा मोगाच्या, किरकोळ तरी भेटयता व्हड आनंदाक तुज्या. दयेन काणगे काणीक आमची बापा मोगाच्या, किरकोळ तरी भेटयता आनंदाक तुज्या. सर्वच बापा हात आयल्या काणीक सांग तुका, ल्हान ती काणीक पूण स्विकार कर बापा.
ओपून दितां दिनवाशी काळजान तुका गाल बेसांव तूं तांचेर येतारोका दये काणये काणीक आमची बापा मोगाच्या किरकोळ तरी भेटयता व्हड आनंदाक तुज्या दये काणये काणीक आमची बापा मोगाच्या किरकोळ तरी भेटयता आनंदाक तुज्या भावानो आनी भयण्यांनो हांवें आनी तुमी भेटोवचें बलिदान तुमी त्याग करून अर्पेल्या ती खानीक आमची त्या सवानी मागणी ह्या उंडा वयना सवें देवाक भेटयता ती ताका मानतसरी जावं म्हूण तुमी मागात देवा आमच्या मोगाळ बापा प्राजिताच्या काळाचे दंडवणेची आमी ही बली तुका भेटयता तिचे वरवीं आमची काळजां तुका मानता तसलीं कर आनी आमच्यो वायट वंदवण्यो दांबोवंक आमकां अदीक सुचुडीत कर मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन सर्वेच पर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता सर्वेच पर आमच्या देवाक दिन वासुया अशी आमी करूंक फावो सर्वेच परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी सस्नाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वातय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो नवी करूंक आमची मनां शुद्ध करूंक आमची काळजां फावो करताय आमकां भुरग्यांक तुज्या हो नवो काळ सोडवून येसो आमच्यो वंदावण्यो दामून तुजी साकरीक निर्लोभी काळजान भरताय तूं आमकां नव्या बळान सरतल्या वस्तूंक फावो तें मोल दिवन सरनांतल्या वस्तूंचे दया करूं दवरूंक आमची काळजां बापायच्या मोगान शिकयताय तूं आमकां देखून सगळ्या देव भक्तां सांगाती तुजी स्तुती करून निरंतरी दिनवाशी काळजान आमी स्तुती गायता पवित्र दरबारां सो सर्वेस्पर तूं सर्गांनी संसार बोला तुझ्या पै बाबा ओ सगळीं तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताकाचे ओ सगळीं तुका जय जय ओ सगळीं तुका जय बापा करोस तुम पवित तुम सगळ्या पवित्रपणाची तुझ्या पवित्रत्म्यांक धडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचादी ताणे उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुडे हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पूंची तेच परी जेवण जातस ताणे काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुळे तुमी समेस्त घेयात आनी हंतले पियेयात
ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नी कराराचें हें रगत, पातकांचें बक्षाने मेळच्याक तुमचे पसतींनी समेस्त मनशां पसत तें वारावतलें, ही म्हज्या उडासाक करात. भावार्थ सोगुट परगटुया. जिसू मेलो, जिजू जीवन साया, जिसू नव्याने तोलो. बापा, जेजूच्या मरणासानी पुनर्जीवनपण स्वभक्तीन परी आमी उडास करता आनी हो जिवीत सोडून आनी सोडूनची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां समेस्तांक तुवें फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या समेस्तांक पवित्रत्म्यावर एकटा कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेश्वरा, अख्खे प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बगेवन बापा, पिटर पावल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणींची, आमच्या कुटुंबाच्या संद्यांची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. हांगासर एकठांय जाल्यार आमी सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव कुवार मोरये देवाचे माये संगती, भगेवन झुजे ती सोपती, भगेवन धर्मदूतांक रक्त साक्षांक आनी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू संगता, त्याच जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. हांगासर ह्या पवित्र तळाक आमी येता आसतना जायती मागणी तेसावां आनी आमची पिडा शिडा घेवन आमी हांगासर आयल्या जेजूक अर्पंक. हाचे सांगाता ह्या दिसांनी परिक्षा बरोवच्या आमच्या भुरग्यां पासत धवेच्या आनी पियुसीच्या भुरग्यांक विशेश जावन मागून आमी मागया. आमच्या बापा सर्गेच्या, तुजें नाम पवित्र जावं, आमचो दीस पडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे इश्टेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तारणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर्व वायटांतलें आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत स्वस्थ काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमचे सोडून जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशा नत्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर्व पातकांडली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कितें सोडकी पदी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मता म्हणली तुमकां शांती दवरता आनी म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशीप्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जी येताय आनी राजभट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्या जेजूची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं. भाव भयणीनो, एकामेकाक आमी शांती पाठोवया. देवाची शिळये तो संसाराची पाप काडटा. आमची ताकद देवाची शिळये तो संसाराची पाप काडटा. आमची ताकद देवाची शिळये तो संसाराची पाप काडटा. आमकां शांती दी. पळया जेजू क्रिस्त देवाच्या उतराच्या सक्तेन
सैतानाची सर ताळण्यो तो जिखलो जैतेवन जालो. हाच तोच जेजू आमच्या काळजांत दिता आमकां येवच्यो ताळण्यो जिखोवंक देवाची कृपा दिता. आमी सर्व सुभागी. Christus mokto kosoto atapso wisrong kona saito mit menas todo Christus mokto kau ne tabon kusa porian moktane kelo moga susunskatane moganam kadilo Christus mokto Christus mokto kosoto atapso wisrong kona saito mit menas todo Christus mokto somikitlo उदात काकुतीचे भांड सर्वांग दिता आदार बसून सदां दया रक्ताच्यो सरी वारयलो ताणे कुसा आमचे पासो दिसत म्हाका तो सदा Christus mokto Christus mokto kosoto atapso wisrong kona zaito mit menas dolo Christus mokto mosortaचे तैना दुसऱ्या सोमातुस्को हमकारताचे तैना कितलो बळो काळतो आवय सोमोक पर्या लजे घाल सोमोकतो कैसर कोणे येदोळ देखानासलो मोकतो Christus mokto Christus mokto kosoto atapso wisrong kona zaito mit menas dolo Christus mokto kaune tawon kunsa porian moktane kelo moga susunskartane moganam kadilo Christus mokto konei sanlyariyo amka tondisona konei fotelyari to fotaun sona taci berhusya amin dusmanatana taci singgi cietelang kenduk nastana sestaca sesta Christus mokto kosoto atapso wisrong kona saito mit menas dolo Christus mokto kaune tawon kursa porian moktane kelo moga susunskartane moganam kandilo Christus mokto Christus mokto kosoto atapso wisrong kona saito mit menas dolo Christus mokto खनवळ्या बापा या पवित्र गुटांत तुवें आमकां वांटो दिलोय. या काळार आमच्या पिडेस्त आत्म्याक तूं काकुळतीन दिताय तें वखत सुफळायेन घेवंक आमची मनां अदीक ऐतींक कर. मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्गींच्या मोगाळ बापा
आयच्या दिसा हे उंडे आमकां दान दिल्ल्या खातीर आमी मागता आसतना सकाळीं तावन सांजे पर्यंत तुवें देवाचें उतर लोकांक दिलें, देवाच्या उतरांता बोळान तांकां पसलें आनी सांज जावन वेता आसतना शिसां कडेन एक दाली दिवन ते उंड्यांची आजाप केलें आनी 12 दाली उरली म्हणटा देवाचें उतर तूं दिता आसतना बरोवन ओमतोंच्या मातपान दिताय. बापा, आज सकाळीं तावन येदोळ पर्यंत देवाचें उतर आमी आयकलें, आध्यात्मीक कान आमी सेवलें, तुका अर्गां दिता. हांगासर एक प्रसाद म्हणले बरी आमी हे उंडे स्विकार करता. बापा, ह्या उंड्याचेर तुजें दराळ आशिर्वादा देवून येवं दी. जिवीत असो उंडो तुका आमी सेवला आनी ताच्या सांगाता आमच्या कुडीक हे उंडे भलायकेचे जावं दी आनी ह्या प्राजीत काळार आमची कुडीची दंडवणी उपास मागणी करूंक आमकां ते बळ दिवन दीत. सर्पदविदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्रत्म ह्या उंड्याचेर आनी सेवच्या आमा समेस्ताचेर तो आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन.